A29, सर्वेस्पराच्या मंदिरांत A29. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत आनंदाने दोर सोरुया. देसोवाचो आमची पोरबेचो नवे गीत रोचून गावुया. सोर आमचे दाळे एकठांय करून सुमोसानुला सोडुया. कुशीन भरून आमची काळजां देवाक पडवीक महिमा निरंतरी दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावा भयणीनो, आयची परबी कार्मेल सायबिणीचे परबी तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. शीताबेन आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया आनी सायबीण मांयक सोंपता तसलो मान आमी दिवंक वावरुया. हे मीस आमी भेटयता फादर किरीस आनी एलिसन डिसोजा हांच्या वतीन पासत. आनी तेच भाशेन आमची दोग जाण भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस संबरपतात. रायन पेरेरा हे मीस ताचे पासत आमी भेटयता आनी मागता ह्या मिसांत आनी दुसरे आमच्या भावा पासत जो आपलो वाडदीस आयज संबरमता. तो जावन आसा जॉन फेर्नांडीस. सगळीं इतेसांवां हे मिसांत घालून आनी आमचे जण एकल्याचें इतेसांव हे वेळार आमी ह्या अवतारांत दवरून ह्या पवित्र मिसाचे भेटींत आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूच तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज आमी कार्मेल दोंगरार दर्शन दिल्ल्या नांवान ओळखले आमचे माय मारिया कार्मेल दोंगरावेली सायबीण हिची परब समारंभूंक हांगासर एकठांय जाल्या. मारिया आमचे मायन अडचणीक आनी कठीण परिस्थितीन सांपडलेल्यांक आपली राखण बासायली आनी गोड्यान बेतीन घालतल्यांक अदीक सुरक्षा मेळयली. आमच्याय जिवितांत आमकां प्रसंगांतलीं वाटावंक आनी आकांतांत गोठाय मेळोवंक मारयेचो आदार फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानान देवा लागीं मागुया. आनी फावो ते परी ह्या मिसाचे भेटींत वांटो घेवचे खातीर हे वेळार ओगीच रावन आमच्या मनाची आनी काळजाची आमी तयारी करूया. देवा मुखार आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बोगसोण्यो मागुया. म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना
सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक भागोव. आमेन. सायबीन माय आमची माय हें आमकां फावो जाल्लें व्हडलें देवाचें देणें. त्या देण्या खातीर देवाक दिन वासून सगळीं आमी सांगातले म्हणुया. महिमा देवाक मुर्सुकी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाची इश्टिणी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या हस्त्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोगवडत्या बापा, आदल्या कोरारांत कार्मेल दोंगोर तुवें प्रवाद्याच्या मुणयारपणान नावाडलोय आनी नवे कोरारांत तुज्या पुताची माये मारयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. हे आवयच्या आदारान जेजूक एकवटोन दिसान दीस अदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडून वचूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणां. झकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे दुवे गायन कर आनी कुशाल जा. हो पळय हांव येतां, तुजे मोदें तिकाण करूंक येतां, असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकठवतलीं, ती ताची पोरजां जातली. पूण तो तुमचे मोदें तिकाण करून रावतलो. आनी दोलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं कळयतली. पवित्र देसान आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपलें काशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगे रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र तिकाणांतावन उठून येता. देवाचें उतोरें. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोनीचे दीस घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केल्लीं ओजापां
पोवी तोरची सोदां चोरची ताचें नांव. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतेल्यां तांय आमचो देव पिणके पिणके काकलूट दोळ्या दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजान मनान गोर्व दवरतल्यांक धांवडायता. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. पदवेदारांक सोदरा वयले शेवटितात, ल्हानविकाक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार काली करून पोट दिता. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बाळगितात. अब्राहमाक आनी ताच्या धूव पुताक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोडटा. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात ती सगलीं सुभागी. Sorvespora, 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 sui sui. Sorvespora, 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 sui sui. सर्वेस्पोर तुमची सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोडलीं आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितोल्या लागीं उलोवून जेजून अशें म्हणलें: म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें: ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापायची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, ती म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वागणी तुका क्रिस्ता. बाबांनो आनी भयणांनो, पालेस्तीन गांवांत, पालेस्तीन म्हण आमी सगळीं जाणात, होली लँडा ते जायते जाण होली लँडाक वेतात. पालेस्तीन गांवांतूय पडटा तें एक दोंगर आसा आनी ते दोंगरार कार्मेल दोंगर अशें आमी म्हणटा. हे दोंगराचेर भावांनो आनी भयणांनो थोडे मोठभाशी थंय रावताले आनी थंय मागणी आनी पिराचीत करून आपले दीस सारताले. जायतो तेंप ते थंय रावले आनी मागीर थंय तो गांव मुस्लिमांच्या दुसऱ्या दुस्मानाच्या हातांत पडलो तेन्ना पिडापीड भियेवूनच ते थंय सोडले, इंग्लंडाक आयले. इंग्लंडाक भावा भयणांनो एक सायमन इस्टॉक म्हणलो एक मनीस आहलो, देवभक्तीचो मनीस. तो
एका रानांत जियेतालो. हमीट आमी ताका म्हणटा इंग्लीश भाशेन. संवसारांतलो पयस वचून तो रानांत जियेतालो आनी देवाच्या एकवटांत देवाच्या मोगान तो आपले दीस सारतालो. ताका सायबीण मांयचें व्हडलें देवसांव आसलें. ताका सायबीण मांय कितलेच फावटी दर्शनांत दिसती पडलेली आनी हे भाशेन एक दीस दिसती पडोवन सायबीण मांय ताका अशें कळयता. थोडे कार्मेल दोंगरार थोडे मोठवाशे आसात. थंय ते पिडापिडेक लागून ते हांगासर येतले, इंग्लंडाक येतले. तांकां तूं घे आनी तांचे बरोबर एक समुदाय घडोवन हाड. ते येयले तेन्ना बाबांनो आनी भयणांनो, सायमॉन इस्टॉकान ताका घेतले, एक समुदाय घडोवन हाडली आनी ही समुदायाक अर्देक नांव दिलें कार्मेलायट. बाबांनो आनी भयणांनो, हो सायमॉन इस्टॉक म्हणटा तो थोडे वर्सां उपरांत ताचो वडील जालो आनी जायतो तो देवासांव सायबीण मांयच्या देवसांवान ते आपले दीस सारतालो. मागणी आनी पिराजितान ते सगळे आनी सायबीण मांयचे भक्तीन ते दीस सारताले. एक दीस अशें तो आपल्या गरजां खातीर, कश्टां खातीर, दुखां खातीर तो मागतना सायबीण मांय ताका एक दीस दिसती पडली आनी आपल्या हातांत बेतीन घेवन, आमी ताका आतां बेतीन म्हणटा, इस्केपुला, तें घेवन ती ताका दिसती पडली आनी आपल्या आसण्याची ताचे बरोबर ती आसा आनी आसतली म्हूण आस्वासन ताका दिलें. तेच बरोबर एक प्रॉमीस केलें. प्रॉमीस कसलें? ही बेतीन कोणूय गोंडात आपल्या आंगार घालून, गोड्यांत घालून मरत जाल्यार सासणाच्या उज्यांत तो केन्नाच वचना. ही दिसणी ताका मेळ्ळ्या उपरांत भावांनो आनी भयणांनो, ताणें ही खबर सगळ्या आपल्या समुदायांनी धाडली, सगळ्यांक कळीत केलें. अशें आपल्या एक दिसणें येयलां आनी ह्या दिसण्या प्रमाणे सायबीण मांयन अशें आमकां कळीत केलां आनी तेरूच जावन भावांनो आनी भयणांनो, ह्या बेतीनाचें इस्केपुलस हाचें देवसांव वाडत गेलें. आयज आमचे मदीं हें देवसांव आसा. आख्ख्या गोंयांत तें देवसांव आसा. जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक बावतीज दिवंक हाडटा, बावतीज घेतल्या उपरांत आमी हें बेतीन बेजार करून ते भुरग्याच्या गोड्यांत आमी घालता. भावांनो आनी भयणांनो, हे बेतिनाचो अर्थ कितें? आमच्या गोड्यांत हें बेतीन आसा, सगळ्यांच्या गोड्यांत हें बेतीन आसतलें. कित्याक तें आमी घालता? कितें तें आमकां दाखयता? सायबीण मांयन दिलोलें एक खुणा ती आमकां, खुणा की आमी जावन आसा म्हणून तिची, आनी ती आमकां सांडिना, ती आमकां राखता, सगळ्या गरजांनी ती पावता. सायमॉन इस्टॉक जेन्ना गरजेक पडलो, आघाताक सांपडलो, दुखाक सांपडलो, कश्टांक सांपडले, ताची सगळी समुदाय कश्टांक सांपडली, तेन्ना ती मागता हें आस्वासन ती दिका दिता आनी म्हणटा, हें बेतीन तुमच्या गोड्यांत आसोतसर आनी तुमी केन्नाच सासणाच्या उज्यांत वयची नात. बाबांनो आनी भयणांनो, सायबीण मांय आमच्या मदीं आसा म्हूण आमी जाणा. आमी तिका उलो मारता. आमच्या गोंयांत चडशीं फेस्तां सायबिणीची. सायबीण मांयचेर आमकां विस्वास आसा. ती आमची मांय जावन आसा, ती आमची आवय जावन आसा आनी देखूनच तिका आमी उलो मारता. आनी सायबिणी उदेशी आमी जेजूशी वेता आनी जेजू तिचें आयकता आनी आमकां पावता. ही खुणा आमच्या जिवितांत आसून आमकां कितें दाखयता? आमकां ही सायबीण मांयचो मोग आसा. ती आमची आवय आसा. ती आमची आवय म्हणून आमी मानून घेता. ताका आमच्या जिवितांत आमी घेता. बेश्टेच जिवितांत घेता न्हय, एका गोराब्यांत आवय आमकां कितें सांगता, आमचे देखीक कितें सांगता, तें आमी आमच्या जिवितांत करता. तें आमी वयल्या वयर सोडिना, तें आमी आमच्या जिवितांत करता. हेच भाशेन सायबीण मांय आमकां कितें सांगूंक सोदता, जेजू उदेशी ती कितें आमकां सांगूंक सोदता, तें आमी हे जिवितांत आमी करतले. ताचे आमी खरे भक्ती म्हूण आमी हे बेतिना उदेशी भाव भयणांनो आमी दाखोवंक सोदता. कितें सायबीण मांय आमकां सांगूंक सोदता तरी?
हे सायबी उगडास करता की आमी सायबीण मायचे ती आमची माय ती आमची आवय कितें सांगता ती आमकां सांगूंक सोदता हांव तुमचें सांगता आसा कितें तुमकां शिकोवंक कितें हांवें म्हज्या जिवितांत केलें आनी करता तेंच तुमी करूंक कितें सायबीण माय आपल्या जिवितांत केलें देवाचें उतर तिणें आयकलें देवाचें उतर तिणें सदांच सांबाळ्ळें सदांच देवाचें उतर तिका समजनासलें देखून ती आपल्या काळजांत ती दवरताली बाळगून दवरताली हें देवाचें उतर तिणें सांबाळ्ळी आनी आमकांय भावानो भयणानो हेंच करूंक ती आमकां आपयता कोरिंताची भुरगीं कशीं आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां आमच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां कितें आमी आयकलां सायबीण माय थोड्या भावां भयणां बराबर जेजूक भेटूंक वेतात आनी थंय जेजू थंय आसतना एक ताका सांगूंक धाडटात तुजी आवय तुजी भाव भयणां तुका मेळोवंक सोदतात आनी जेजू म्हणटा कोण जावन आसा म्हजी आवय कोण जावन आसा म्हजी भाव भयणां म्हजी भाव भयणां बोट दाखोवन दुसऱ्याशी सांगता अशें म्हणटा जावन आसा ही जी कोण बापाची खुशी करतात ती जावन आसात म्हजी भाव भयणां म्हजी आवय हेंच भावानो आनी भयणानो सायबीण माय आमच्या जिवितांत करूंक आपयता देवाचें उतर आयकूंक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक आनी हेच भाशेन बाबानो आनी भयणानो बापाची खुशी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत करून पवित्रपणाच्या मार्गा वयल्यान आमी चलूंक ते मोठभाशी जावं कार्मेल दोंगरार जावं इंग्लंडाक हेंच करताले आनी हेंच ते दिसान दीस हेंच करून दिसान दीस ते पवित्र जायत वेताले आमच्या जिवितांत हें करुया हें आस्वासून आमी घेवया सायबीण माय आमच्या जिवितांत आसा म्हणून आमी ओळखून घेवया आनी देखूनच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी उतरां आयकल्यांत ती गोठ आमच्या मनान धरुया सिवनाचे दुवे गायन कर आनी खुशाल जा हो पळय हांव येता तुजे मदें तिकान करूंक येता असो उलोयता तो सर्वेस्पर सायबीण माय उदेशी आमचे मदें जेजू रावं येता देव रावं येता आनी देखून आमकां म्हणटा खुशाल जा गायन कर हो देव हो सर्वेस्पर सोडवोंडार तुजे जिवितांत तो जियोंक येता ही गोठ आमच्या मनान दवरून भावान आनी भयणानो ही परब जी आयज आमी समोर उरता ती परब खरेपणी फळादीक आमच्या जिवितांत जावंक आमी मागुया भावानो आनी भयणानो सायबीण माय सदांच आमकां पावता आनी देखूनच विस्वासान आमी तिका आमी उलो करता गरजेक सांपडटा तेन्ना तेका आमी उलो मारता सायबीण मायक आमी उलो मारता हे वेळार तिकाच फुडें घालून थोडीशी आमची मागणी बापाक आमी उबारुया आमच्या पाप साहेबाक बीस साहेबाक आदारी बीस साहेबाक आनी याज्ञिकांक आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक देवाचे ओळखीन वाडूंक आपुणूच देवांत रिगून रावंक कृपा आनी जाणवाय फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया कार्मेल दोंगरावेले सायबिणींचे विनवणेन आमकां वायटा विघ्नांतली आनी कठीण परिस्थितींतली निवार आनी सोंपून गेल्ल्या आमच्या गोरच्यांक पोरगोतोरींतले कास्तींतली वाटाय म्हूण बापा लागीं मागुया Oh
परब समोरुमूंक जबाबदारी सांबाळतल्या आमचे लॅक्टर्स आनी लिटर्जिकल एनिमेटर्स तशेंच हेर आदार दितल्या दर एकल्याचेर सुबां आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा आयक आमचो ताळो भोवतीपणान मारता उलो. आयज जॉन आनी रायन आपलो वाडदीस समोरमतात. तांचेर आपलो आशिर्वाद घाल म्हूण आनी देवाच्या मोगान तांकां अदीक वाडय म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा आयक आमचो ताळो भोवतीपणान मारता उलो. मातसो वेळ ओगीच रावून आमची मागणी बापा खासगी मागणी बापाक आमी उबारुया. हे वेळार हांगासर आमी आयल्या जायती आमची इंतेसांवां आमचे जण एकल्या कडेन आसतली ती आमी ह्या अवतारार घालून बापाक आमी उबारुया. सर्जीच्या बापा ह्या वेळार थोडीशी आमची मागणी तुज्या फुड्यांत आमी घातल्या. आनीकूय जायती मागणी आनी आवंडे आमच्या काळजांनी आसाय. तूं ते खरेपणी वळखताय. तांचेरूय तुजी नदर घाल आनी कितें पळय आमी आमच्या प्रमाणीकपणाक सोदता तें आमकां फावो करून आमकां तुजे खरे पाटलावतार कर. पुताचे पाटलावतार कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत गावया. C37 तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार. C37.
म्हज्या बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवय कांयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी सोतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसा दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे परबेचो मुयार नित्यांक वारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे इताळे मेळोवन आनी आनंदान आमी तुजी इस्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभो. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्थाचो गोट पोर गोटुया. Sumia Jesu, ami mondokata, ani ekanshit lepieta. Ditle bauti, tu boy bogon Yesu, ami tuje moran polpota. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी लियो आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सिमियांव आदारी गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन जुसेरीचो पोती, बागीवोन दोर्मदुतां, अलेक्झांड्रियाची बागीवोन कातारीन आनी सोर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. भावांनो आनी भयणांनो, हे वेळार जेजूनच आमकां शिकयल्ले मागणी बापाक आमी उबारुया आनी कितें पळय हे मागण्यांत आमी मागता तें आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक ताचो सादार आमी आमकां सोदुया. आमचे आमच्या बापा बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुकोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवंशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक आसवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमयार जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येताय आनी रातभर चलयताय सासणाच्या सासणान. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर.
देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जिविताचो उंडो. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सिना तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत गावया. D9. एक तुजी आज्ञा आमकां. D9.
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसुया. तुमकां सगळ्यांक कार्म सायबिणीची परब बेसांवांनी बोल्लोली परब हांव उलयतां. अ हॅपी फीस्ट टू ऑल ऑफ यू. आमच्या पातकुराच्या नांवान पातकूर मातेर देई कोयंतान मिसाक गेला. जेरेमेदीस फेर्नांदीस आनी म्हज्या नांवान ब्रादराच्या नांवान आमी तुमकां ही परब बरी आवडयता. देव बरें करूं म्हणटा आमी. केरीत भाशेन हें कोपेल नितळ करूंक आदार करतल्यांक लिटर्जिकल एनिमेटर्स, PPC वांगडी आनी जी कोण वॉलंटियर्स आयिल्ले तांकां. तशेंच दिनवासता आमी हें सगळें डेकोरेशन केलां. एडी आनी आमचो ऑरवील तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या लिटर्जिकल एनिमेटर्स आनी लॅक्टर्स तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयज मिसार आमी आतां ही मीस जाल्या उपरांत बेतिनां आसात तीं ब्लेस करतल्या आनी तीं आमकां दितल्या व्हरतल्या. तशेंच भुरग्यांक दोतोनीच्या भुरग्यांक कोणाक बेतिनां नात तांकां तीं आमी मागीर दितल्या. ही बेतिनां आमकां दिल्यांत मारिया क्रिस्टिना गॉरेटी लुड्स आल्वेस हांणी तांकां आमी दिनवासता. तशेंच फुलां आमकां भेटयल्यान जयराणी आनी ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां मीस जाल्या उपरांत वेता आसतना तुमकां केक आसतली ती तुमी घेवची तोंडगोड करूंक. ती आयज बर्थडे सेलेब्रेट करतात तांणी रायन आनी जॉन हांणी दिल्या. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तरेकवार भासांनी कितें आदार केला पळय तांकांय बी आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमचो भाव हें लायव्ह स्ट्रीम करता गोवन रिपोर्टर ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी सायबिणीचो स्टॅच्यू दुंपायतल्या हांगाच रावन सकयल रावन वयर आसा तो. आनी उपरांत मागीर आमी बेतिनाचेर आशिर्वाद घालतल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
भयणी बाबांनो, देव आमचे थंय आपली वर्ती काकलूत दाखोवच्याक ल्हान आनी साद्यो खुणां वापरता. तेच परी मनीस साद्या खुणांनी आपलें उपकारी मन देवाक उगडटा आनी ताची सेवा करची खुशी आनी आपणें पवित्र स्नानांत केल्ल्या समर्पणाक जिवीत भर विस्वासी रावंक केल्लो निच्यो परगट करता. ही बेतिनां पवित्र सभेन मान्यताय दिल्ली धर्मीक संस्थेच्या कार्म संस्थेच्या बंधुवर्गांत प्रवेश केला ताची खुणां. ही बेतिनां तेच धर्मीक सभेच्या मना प्रमाणें जिवची खेरीत खुशी दाखयतात. आंकवार मोरयेचे मजतीन पवित्र स्नानांत क्रिस्ताक न्हेसचो निच्यो केला ताची खुणां ती नवसरतात. लग्नाची न्हेसण घालून सर्गींच्या माय देसांत आमी पावसर पवित्र दिवेच्या मानाक क्रिस्ता सारकीं आमी जाल्लीं देवाक आनी सायबिणीक जाय. तर हें मनान धरून आमी ह्या बेतिनांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. बापा, तूं पवित्रतायेचो ओरोम आनीक शेवट उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नव्यान जल्मल्ल्या तुज्या भुरग्यांक क्रिस्ती जिणेचे बोरतेक आनी मोगाचे सपूर्णायेक तूं आपयताय. पवित्र त्रित्वीच्या आनंदा खातीर भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या मानाक ही बेतिनां भोगतीन घेतल्यांक तुज्या सेवकांचेर आनी बेतिनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अशें ती तुज्या पुताच्या जेजू क्रिस्ता सारकीं जावं आनी हे जिणेची वाट चलूंक शेवटाक पावतोच तेच देवा मातेच्या आंकवार मायेचे ससायेन तुज्या घरांत भितर सरूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. भयणी बाबांनो, मीस जाल्या उपरांत वेता आसतना ही तुमकां बेतिनां जाय जाल्यार तुमी व्हरची. बेश्टीच व्हरो नाकात, घालची नात जाल्यार व्हरो नाकात. आतां कितल्याच जाणांच्या गोळ्यांत म्हाका दिसता बेतिनां आसची नात. बावतिजमा दिसाक आमी भुरग्यांक बेतीन घालता तें रोखडेंच काडटा. केन्नाय चुकोन त्या सेलेब्रेशनाक पावलो जाल्यार त्या भुरग्याच्या बेतिनाक गोळ्याक बेतीन दिसती पडना. तें काडलें ऑलरेडी, फकत सरपळी दिसती पडटा. आतांय बी कितल्या जाणांच्या गोळ्यान गोळ्यो सरपळ्योच आसतल्यो भांगाराच्यो, बेतिनां आसची नात. थोडीं वतलीं आनी घरांत दवरतलीं. तें देवस्पण न्हय, तीं घालूंक जाय. प्रोटेक्शन सायबिणीचें मेळटा तीं घालता तांकां, तीं घरा वता तांकां न्हय. म्हणटच बेश्टीच व्हरो नाकात. वतात जाल्यार घालात, घालतात जाल्यार सायबीण मायचे भाशेन जावात, जेजूक न्हेसात, सायबिणीचे गूण आपणायात, पवित्रपणाचें आंगवस्त्र घालात. तें बेतिनांतल्यान ही खुणां दाखोवयात. हें करूंक ही बेतिनां तुमी व्हरची. उरलेलीं बेतिनां आमी दोतोनीच्या भुरग्यांक दितल्या. तुमी घालिनात जाल्यार तीं भुरगीं केन्नाच घालची नात बेतिनां. कितल्या भुरग्यांच्या गोळ्यान बेतिनां नाच. भोव थोड्या भुरग्यांचे आसात, कित्याक तांचे पेरंट्स घालतात देखून भुरगीं घालतात. तर ती बेतिनां ते भाशेन व्हरचें म्हूण मागता. आमी गीत गावया T29 मारये स्वतांच आदार तुजो T29.